नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आज हांव गेवड्याची भाजी करता। ही खावपाक खूब रुचीक लागता आणि अशे पद्दतीन ही सुकी भाजी केली जाल्यार सगळ्यांक नक्की आवडटली। गेवड्याची भाजी करपाक हांवें ह्यो शेंगो निवडून घेतल्यात आणि ही भाजी बरी कवळी आसा। ह्या भाजयेन किड्यो बी आसल्यो जाल्यार चॅक करपाक जाय। शेंगाच्यो अश्यो पयलीं सायडीच्यान शिरो काडून घेवपाच्यो। शिरो काडले उपरांत अशे पद्दतीन ह्यो उदक्यो करपाच्यो आनी किड्यो बी आसल्यो जाल्यार पळोवपाच्यो आनी अशी ही भाजी मोडून घेवपाची। तुमकां जाय जाल्यार तुमी सुरयेन ही भाजी बारीक कापून घेवं जाता। हांवें ही सगळी भाजी अशी मोडून घेतल्या। आतां ही धुवून घेवपाची, अशी हे उदकान धुवून घेवपाची। हांवें ही 2 वेळा अशी धुवून घेतल्या। भाजयेचें सगळें उदक मागीर निस्तावन घेवपाचें। गॅसीचेर कायल तापपाक दवरल्या। आतां हांव तेतून 2 चमचे तेल घालता। तेल तापलें म्हणटकच तेतून अर्दो चमचो जिरें घालता। तेचे उपरांत हांव घालता अर्दो चमचो सासवां। जिरें आनी सासवां बरी तडतडपाक दिवपाची। तेतून थोडोसो हिंग घालपाचो। 2 चिमटी अशी हिंग घातल्या हांवें हांगा। आतां तेतून 10-12 लसणीच्यो पाकळ्यो धडावन घातल्यात। लसूण बरी धडावन घातल्यार भाजयेक वास बरो येता। खंयचीय भाजी आसूं लसूण घातली जाल्यार भाजयेक वास बरो येता आनी रुचूय बरी येता। लसूण तेलान बरी तळसून घेवपाची। ब्रावन जायसर ही लसूण तळसून घेवपाची। आतां तेतून एक मोठो कांदो बारीक कापून घेतला तो घालता। कांदो मातसो वेळ परतून घेवपाचो। हांगा कांदो ब्रावन करप ना, मातसो मोव करून घेवपाचो। कांदो मोव जाल्लो आसा। आतां हांव तेतून धुवून घेतिल्ल्यो गेवड्याच्यो शेंगो घालता। शेंगो बऱ्यो तेलार परतून घेतल्यो जाल्यार तेजो टेस्ट बरो येता आनी भाजयेक कलरूय बरो येता। आतां ही भाजी बरी तेलार परतून घेवपाची। 1-1.5 मिनीट अशी ही भाजी तेलार परतून घेवपाची। 1.5 मिनीट हांवें ही तेलार परतून घेतल्या। आतां हांव तेतून पाव चमचो हळद घालता। हाफ चमचो मिरसांगेचो पिठो घालता। हाफ चमचो गरम मसालो घालता। तुमी जाय जाल्यार ह्या जाग्याचेर भाजीचो मसालोय मेळटा, तोय घालूं जाता। चवी पुरतें मीठ घालता आनी चवी पुरतें गोड घालता। आतां हे सगळे मसाले मीठ गोड घातला तें भाजयेन मिक्स करून घेवया। भाजी बरी कवळी आसा आनी पयलीं आमी ही भाजी धुवून घेतल्या। तेची ओलसार भाजयेक आसतली। आमकां ही भाजी बरी सुक्की करपाक जाय म्हणून आमी पयलीं ही वाफेरच शिजोवन घेवपाक जाय। जर गरज पडली जाल्यार उदक घालपाचें। आतां ही भाजी बरी मिक्स करून घेतल्या। ही भाजी एक 6 ते 7 मिनटां आमकां वाफेरच शिजोवन घेवपाची। भाजी सकयल करपपाक नाका म्हणून हांवें शिब्याचेर थोडें उदक घातलां। 5 ते 6 मिनटां जाल्लीं आसा। भाजयेक बरी वाफ आयिल्ली आसा। भाजी मातशी शिजून आयल्या। आतां भाजी मिक्स करून घेता। मिक्स जाले उपरांत तेतून आतां हांव 2 मोठे चमचे नाल्लाची सोय घालता। सोय भाजयेन मिक्स करून घेता। हांगा आनीक एक्स्ट्रा उदक घालपाची गरज ना, भाजयेक खूब उदक आसा। सोय घातले उपरांत ही भाजी आनी एकदां 5 मिनटां शिजोवन घेवपाची। आतां ही भाजी शिजून तयार आसा। तुमी ही नक्की ट्राय करून पळयात। ही रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात। तुमचो असोच मोग आसूं।